तो ब्रिज इनॉग्रेट करून तो शोपीस कसो थंय दवरचो न्हय, कित्याक हाजे पयलीं आमी पळयला ब्रिज इनॉग्रेट केल्ले आसा आनी ते शोपीस कशे तशे दवरतात, ताजे लोकांक वापर करपाक दिना. सरकारान जर ब्रिज तयार आसा आनी ब्रिज जर इमिजिएटली वापराक चालू करूंक शकता जाल्यारूच ब्रिजाचें इनॉग्रेशन करचें. नरेंद्र मोदी गोंयान ब्रिज इनॉग्रेट करपाक येतलो म्हणून सांगले, आनी कोण येतलो म्हणून सांगले, खूब नांवां घेतली बीजेपीच्या लिडरांनी. पण आज जर आमी पळयत जाल्यार म्हाका दिसता बीजेपीचे सिनियर लिडर चडशे करून प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हाणें गोंयान येवपा पासून आंग काडला. कित्याक मायनींग डिपेंडंट जे आसले तांकां फाटली दोन टर्म हे भाजपाचे सरकार जे खोटी आश्वासनां दिता ते आश्वासनाचेर ते कंप्लिटली एक्सपोज जाल्या. नरेंद्र मोदी हो मायनींग डिपेंडंटसांक गोंयच्या भियोन गोंयचे ब्रिजाचे इनॉग्रेशन करपाक येवपाचो आसा तो फाटल्यान सरला. ना जाल्यार बीजेपीन सांगचें की तुमी कित्याक इतले फावटी डिक्लेरेशनां केल्लीं, पयलीं म्हळ्यार कितल्योश्योच तारख्यो जाल्यो इनॉग्रेशनाच्यो, त्यो तारख्यो तांच्यो सारक्यो जावना. कितलेशेच फावटी सांगले गेले की प्रायम मिनिस्टर येतलो म्हणून, आज सांगता ते प्रायम मिनिस्टर येवचो ना म्हणून. ताजे वयल्यान क्लियरली दिसता की मायनींग डिपेंडंट्सांक भिवन जो तांकां धोको दिला तो आपल्याक म्हारग पडटलो हांगा, तांकां फेस करूंक जावचें ना आनी तांचे कडेन कांयच सोल्युशन ना हे गजाली वयल्यान सिद्ध जाता.